सुरवातेक सगळीं उबी रावया, गायन घेवया A7 पेज 4. देवाच्या दोंगरार चोरुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. देवाच्या दोंगरार चोरुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. सर्वेस्पराचो porwo, Sodora porosporto, Sorvesporace mondir, Sogla porosus vorte, Devacha dongra zoruya, Tacha mondiran zamoya. देवाच्या दोंगरार चोरुया, ताच्या मंदिरांत जमुया. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे मीस बेटोयला संपलेल्या आग्नेलो रिबेरो आनी संपलेल्या लिओपोल्दिना फेर्नांदीस हे भयणीक 2 वर्सां भरता संपल्यार देवान तांकां सर्गीच्या राज्यान घेवन सगलीं तांची पातकां भोगसून सासणाचें सूख तांकां फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी मागता. जी कोण आयज आपलो वाडदीस वो काजराचो दीस मनयतात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. सगली पिडेंत आसलेल्या भावां भयणीचो आमी उगडास करून मागता. अदीक करून कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टावतल्या सगळ्या भावां भयणी पासत आमी मागता. कितें भशेन सिस्टर प्रियांका आमचे मदें आसली आनी तिची बदली जाल्या, ट्रान्सफर जाला. फाल्यां ती MP ह्या गांवांत वेतली. तर सिस्टर प्रियांकाक पासत आमचे फिरगोजेन केल्ल्या वावरा पासत एक संदेशकान कशी आनी ह्यार जायतो वावर केला तेचे देण्या पासत देवाक दिन वाचता आनी तिकाय बरें गवळीक वावर करूंक बरें जिवीत फुडलें तिका आमी आवडयता. आमच्या जणेकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दवरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकलुतकोर, तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय. क्रिस्ता काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकलुतकोर, सोर पदवेदा देव आमची काकुतकोर आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय तांच्या जिविताच्या सोर गोठितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मनान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. झेदेकियाचे राजवटकेच्या 9व्या वर्सा
10व्या म्हयन्याचे 10 तारखेर बाबिलोनियेचो राजा नाबुकोदनोजर आपल्या लस्करांक घेवन जेरुसाल्याक आक्रमण करूंक आयलो. शारा मुखार ताणें आपले तोंबू ताणले आनी मातयेचो बांद घाल्लो. आनी झेदेकियाच्या 11व्या वर्सा पर्यंत शार वेदो घालून उरले. 4थ्या म्हयन्यांत 9 तारखेर शारांत भूक पडलोली आनी लोकांक जेवंक खावंक नासले तेन्ना शाराक एक खावटे घाल्ले. काल्देयाकार शाराक वेदो घालून आसले. तरी रात्या राती सगल्या झुजाऱ्यांक घेवन राजाच्या पोरसा लागीं आसलोल्या 2 दुर्गां मदल्या दारवंट्यांतल्यान राजा भायर सरलो आनी आराबाचे वाटेक लागलो. काल्देयाकारांचे लस्कर राजा फाटल्यान गेले आनी जेरिकोच्या मोलांनी ताका धरलो. ताचे बरोबर आसले ते झुजारी चोली मोली शिपडले. काल्देयाकारांनी राजाक धरून रिबलाक बाबिलोनियेच्या राजा मुखार हाडलो. ताणें ताची जोडटी केली. ताचे उजीर झेदेकियाच्या पुतांक गोमटी कातरून जिवेशी मारले. ताचे दोळे उमटून काडले आनी ताका सांकलींनी बांदूंक बाबिलोनियेक व्हेलो. बाबिलोनियेच्या राजा नाबुकोदनोजराचे राजवटकेच्या 19व्या वर्सा 5व्या म्हयन्यांत 7 तारखेर नाबुजारदान चौकीदारांचो नाईक आनी बाबिलोनियेच्या राजाचो एक सरदार जेरुसाल्यांत भितर सरलो. ताणें सर्वेस्पराचें मंदीर लासलें आनी राजमाल आनी जेरुसाल्यांतलीं सगळीं घरां उलपावन उडयलीं. चौकीदाराच्या नायका बरोबर आयलोल्या काल्देयाकारांच्या लस्करान जेरुसाल्या भोंवतणी आसलोलीं दुर्गां मोडून उडयलीं. शारांत उरलोल्या लोकांक आपल्या राजाक सोडून बाबिलोनियेच्या राजाचे फौजेंत भितर सरल्याक आनी सगल्या हेर चालत्या लोकांक नाबुजारदानान चौकीदारांच्या नायकान बाबिलोनियेक निर्वाशी करून व्हेले. दाखा मोळ्यांत आनी शेतांत वावर करूंक चौकीदाराच्या नायकान गरीब लोकां मदल्या थोड्यांक दवरलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब तालयेक पांकून उरूं. सगळीं म्हणया. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब तालयेक पांकून उरूं. बाबिलोनियेच्या नदींचे तोडीर बसून सियोनाचे उबाल आमकां येताले. तेन्ना आमकां रडूंक आयलें. भोंवतणच्या हिवरा रुखांचेर आमची सितारा आमी उमकळून सोडली. जबाब. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब तालयेक पांकून उरूं. तेन्ना थंय आमकां धरून व्हेलीत ते आपणाक गितां गायात म्हूण आमकां सांगताले. आमचेर हाल उपद्रे हाडलोले तेच आपणाक खुशाली करात म्हूण मागून सियोनाक गायतेल्यात ती गितां आमकां गायात रे म्हणटाले. जबाब. तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब तालयेक पांकून उरूं. सर्वेस्पराचें गीत परक्यांच्या देसांत कशें म्हूण आमी गावचें. तुका हांव विसरोन जाल्यार जेरुसाल्या हो म्हजो उजवो हात धरूं. जबाब. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब तालयेक पांकून उरूं. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार सगल्या म्हज्या सुका वयर जेरुसाल्याक हांव दवरिना जायन जाल्यार म्हजी जीब तालयेक पांकून उरूं. जबाब. तुजो उगडास हांव सोदीन जाल्यार म्हजी जीब तालयेक पांकून उरूं. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्परा
Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू दोंगरावेलो देंवल्या उपरांत लोकांच्यो उरपोंजी ताचे फाटल्यान गेल्यो. तेन्ना एका कोडकारान लागीं सरून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सायबा, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका लायलो आनी म्हणलें, ओय, म्हाका जाय, तूं नितोळ जा. आनी त्याच वेळार तो कोडांतलो नितोळ जालो. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, पळय, हें कोणाकूच सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तांकां हें सोत थावें जावचे खातीर मोजेसान फर्मायलोलें दान दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. भावभयणीनो, तरेतरेचे गाय आमकां आसा, गावे. आनी हे गावे आमकां भितरल्यान काबार कोत्तात. थोडे गावे आसात भायल्यान दिसती पडटात, जशे हे कोड फुटलेले, लेप्रसी जाल्ल्या ह्या मनशाक भायल्यान दिसती पडटाले देखून सगळे ताका पयस करताले. कोणूच लागीं धरिनासलो, एक वायरस कसो तो लेप्रसी. आनी थोडे भितरले गावे आसात, ते कोणाक दिसती पडनात. आनी हे गावे जायते पावटी आमकां भितरल्यान मारून उडयता. जेजू आमकां आयज हे सगळे आमचे गावे ताका पेकोवणी दिवंक तयार आसा. एक व्हडल्यांतलो व्हडलो गांव आमचो भितरलो जावन आसा द वुंडीड वीक सेल्फ ऑफ आवर्स, अ विकनस. तरेतरेचे विकनस, असोक्तायो आमकां आसात. आनी हे असोक्तायेक जेजू पेकोवणी दिता. ओन्ली थिंग वी नीड टू एनकावंटर आवर सेल्फ विथ जीजस. वी नीड टू कॉन्टॅक्ट विथ जीजस. जरी तर आमकां हो कॉन्टॅक्ट जेजूशी जालो, हे गावे आसात ते आमच्यान पयस करूंक जाता. नाजाल्यार ते गावे सदां जिवीतभर आमचे भितर उरतले. ताका पेकोवणी आयच्या दिसा ह्या मिसान सगल्यांक आमकां मागुया. बेटोने वेलार गायन घेऊया. C2 पेज 28. आमची पोले वर्दाना निष्कोलोंकोस्ताकाros doyal bapa moy mokan tanche vorvi amkapos doyal bapa moy mokan tanche vorvi amkapos
देवून ये ताना आमची संस्कारच्या जेजू सोबे आमचो येवन देवा काळजाक आवडच्या जेजू सोबे आमचो येवन देवा काळजाक आवडच्या. म्हज्या बाबा बुडीनय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रोत्साहन जावन आमचो वाकाणणेचो येवन मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची ओतोस करना शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमची काळजाची भोगती हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सोर कड्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक उलटवेन रचलें. ताचे चोरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पर्जा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उंच सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्नी कोरराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी ही सोमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ परगोटुया. तुझ्या खुर्सा आनी बरों जीवन बना वरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या. संसाराच्या सर्वनारा आमची सर्वण कोर.
बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. आग्नेलो रिबेरो, लेपोल्दिना फर्नांडीस ह्या आमच्या संपलेल्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज जीं कोण आपलो वाडदीस समारंभतात, आपलो काजाराचो दीस मनयतात, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी स्वरूप काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सूर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. जेजून शिकयले मागणे सगळे आमी बाबार्थान म्हणून बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हास्या तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता, बापाचे कुशे प्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे भोव पवित्र कुडी आनी रोगता वरवीं सगळ्या म्हज्या खोटेपणांतलो आनी सर वायटांतलो म्हाका निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाडूंक म्हाका आदार दी आनी तुजे सोशिलो वेगळो सरूंक कधीच निर्मनाका.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D42 पेज 71. तुजेच फाटल्यान येता जेजू, जेजू आमच्या गोल्या. भुकेन आमी मरता जेजू, जेजू आमच्या उन्या. तुजेच फाटल्यान येता जेजू, जेजू आमच्या गोल्या. भुकेन आमी मरता जेजू, जेजू आमच्या उन्या. जिविताच्या उगड्या मार्गार जेजू आमचे विश्वासता. ओरोण्यांतल्या सुख्या जाग्यार जेजू आमचे उत्काधिकार. ओत्मीक कोमुन्यांत म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगल्या वस्तू परत तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोवमडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत तें म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual communion prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. दोयाळ बापा, तुज्या पुताच्या उमळीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवीन करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडेता. शेवटाक गायन घेवया E12 पेज 84. तुझी बरेपणान खोशीनी आलतेल्या तुझो गोनीत मोग कसो म्हूण मेजलेल्या तुझी पदवी मोहिमा खोशी पावलोय देल्या तुझो उपकार
कशें बाडोय तेल्या स्वर्गानी संवसार ही तुजी नवला चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोत्या दाशरथानी तुवें आमकां दिल्या सासणाच्या सासणा गायता तुजी